आज आठवा दीस आ प्रेमानंद उपोषण करता सांकवाले पंचायती कडेन आनी खूब लोग येता आनी वयतात आज तुम्ही परतून आयल्यात तुम्ही आता किदें म्हणून सांगूं सोदतात जे आमी एक्चुली आमकां आतां चड दीस जाले आनी तेजे वय पळोवंक वचत जाल्यार तेजो प्रेशर सुद्दां वाडत आसा आनी हेल्थ तेची आनीक आनी पिड्ड्यार जायत आसा सारकी. सो आमी आतां म्हाज्या हिसपान जाल्यार सीएमान आमच्या गोंयच्या मजेस्ती करून हो एक्चुली प्रोटेस्ट फाटी घे म्हणून तेणी आपल्या लेवलाचेर प्रयत्न करपाक जाय आसलो. पूण सीएम आतां कित्याक निग्लेक्ट करता तें म्हाका खबर ना. आतां ही जबाबदारी जाता पंचायत मिनिस्टराची, कित्याक सांग पंचायतीन तें परमिशन दिलेलें आसा न्हू. सो पंचायत मिनिस्टरान सुद्दां ती रिस्पोन्सिबिलिटी घेवपाक जाय आसलेली. आतां पंचायतीन कितें परमिशनां दिल्या, कसले आशे खातीर परमिशनां दिल्या ती आख्ख्या गोंयच्या लोकांक कळोवन चुकलेलें आसा. आमी आयज पळयता पंचायत लेवलाचेर सगळे कडेन आमचे गांव काबार जावपाचे वाटेचेर आसा. जें कितें जाता तें ग्रासरूट लेवलाचेर जाता, पंचायत लेवलाचेर जाता आनी तें मागीर वयर पावतकूच मागीर हे मंत्री बिंत्री सगळे आपलें सादोवन घेता. सो आयज काळाची गरज आसलेली की आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टरान हितून इनवॉल्व जावन कित्याक तूं उपोशणाक बसलेलो आसा, फाल्यां सगळें कितें तर बरें वायट जालें न्हू. कितें आरे आयज डॅमोक्रसीन सगळ्यांक रायट दिल्लेलें आसा, सीएम अंडरस्टँड करून घेयना. आयज वयता ते गांवान सगळे प्रोटेस्ट जाता, सीएमाच्या नांवान लोक बोवाळ मारीत आसा. कित्याक आरे म्हाका एक सांग, तूं आयज येदें मोठें तें रिस्पॉन्सिबल खुर्चेचेर बसला न्हू, ही बारीक बारीक तुजे कडेन प्रॉब्लमां सॉल्व जायना. आनी आयज क्लियर कट दिसता मरे की इल्लिगेलिटी जाल्या म्हणून. कितें रे हांगासर अंदाधुंदी जाल्या सारकी आनी लोक डिमांड करतात. काल मिटींग जाली, काल मिटींगेन सगळ्या लोकांनी आपआपली मतां मांडली, कळ्ळें तुका. पूण एक म्हाका जाल्यार वायट दिसलें कितें सांग की हांगासरलो कुट्टाळेचो जो आमदार आसा आंतोनवास, ताका जे पद्दतीन टार्गेट केलो न्हू, ताका जे पद्दतीन ह्युमिलेट केलें तें आमकां बरें दिसूंक ना. आमदाराक आमी पळयलां, आमी जेन्नाच्यान हे प्रोटेस्ट अटेंड केलेले आमदाराक आमी पळयलां, आमदार सदांच उबो आसा ह्या प्रोटेस्टा खातीर आनी तेणी आपल्या पद्दतीन आपल्या परीन जें कितें काम करूंक शकता, कळ्ळें तुका, तें तेणी केल्लेलें आसा. इवन तो हांगासर येवन दिवन विजीट दिवन सुद्दां वयता, कळ्ळें तुका. आनी तेणी सांगलां की आपूण गांवा बरोबर आसा म्हणून. तेच हे बाकीचे जे पंच आसात न्हू पंचायतीचे, ते कित्याक रावना? आमदार जर रावंक शकता जाल्यार पंच कित्याक रावंक शकना? सरपंच कित्याक रावंक शकना? डेप्युटी सरपंच कित्याक रावंक शकना? जेणू हे खंय तरी चुकलेले आसा न्हू. आनी म्हाजे हिसपान जाल्यार आमदारान हे पंचायतीन बीन इनवॉल्वमेंट करपाचें काम न्हू आमदाराचें. फाल्यां सकाळीं तुमी आतां आयज ताका रिवोक कर म्हणटा आनी खंयच्या दुसऱ्या पंचायत मागीर म्हणटले आमदाराक मध्यस्थी कर म्हणून सांगतले. हे एक एग्जाम्पल सेट जातले मागीर, कळ्ळें तुका. पळय पंचायतीन आपली कामां पंचायत लेवलाचेर करपाक जाय. तुमकां बसयलें कित्याक? तुमकां रायट्स दिलेले आसा मरे, तितले पावर्स दिलेले मरे आसा मरे तुमकां. कितें हांगा पावर्स ते ग्राम सेवक बसला तेका झगडी करपाचे पावर्स दिवंक ना लोकांचे भुजा मारपाचे. कितें आयज आमी हांगा पळयता कितले आतां कंप्लेन इम्प्लेन बीन जाले, हांगा अशी लफडी जालेली आसा. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार फूल फ्लेश तुमी आमदाराक खंयच्याच एंगलान ब्लेम करूंक शकना. आमदारान आपल्या परीन जें काम करपाक जाय तें केल्लेलें आसा आनी कुट्टाळेचो जो आमदार आसा न्हू तो बाबडो सादो आमदार. कितें आनी तेणी सदांच स्टेटमेंट केलेलें आसा. आतां काल कितले ऑपोजिशनाचे लोक येयले, क्रूज सिल्वा येयलो आनी हो येयलो हांगासर आमदार येयलो, तेंचो सांकवाळचो हेचो कुट्टाळेचो आमदार येयलो. बाकीचे खंय आसा? बाकीचे आयज म्हाका एक सांग, आयज पार्टीचे जे प्रेजिडेंट आसा, पार्टीचे जे प्रेजिडेंट आसा, काँग्रेस पार्टी जावं बाकीचे पार्टी जे आसा, टीएमसी आसा, आम आदमी पार्टी आसा, कितें बाकीचे जे पार्टी आसा, ते पार्टीचे प्रेजिडेंट खंय गेलेले काल? ते कित्याक येयना? ते कित्याक इनिशिएटिव्ह घेयना? तुमी गोंयान सत्तेचेर बसपाक सोदतात मरे, सत्तेचेर बसोंक सोदतात. तुमकां सत्ता जायी, सत्ता जायी जाल्यार तेच जेन्ना आमचे लोक उपोशणान बसतात त्या टायमाचेर तुमी येवन उबे रावन तुमी तुमचें डॅलिगेशन घेवन कित्याक सीएमा कडेन वचना? सगळे खापार काडून एक मनशाचेर फोडूंक शकना तुमी. आनी जो त्या गांवा बरोबर उबो रावला आमदार ताका टार्गेट करूंक शकना. तुमची पॉलिटिकल, हांव सांगता थोडे लोक अशे आसा जे आपली पॉलिटिकल पोळी भाजपाक सोदतात, उगडास दवरा. थोडे लोक अशे आसा जे आपली पॉलिटिकल पोळी भाजपाक सोदतात आनी हांगासर येवन पॉलिटिसायज करपाक सोदतात. तांकां सांगता हो पॉलिटिकल मुवमेंट न्हू. प्रेमानंद नायक बसला आपलो गांव वाचोवपाक, न्याया खातीर बसला, सत्या खातीर बसला. आयज जी पंचायतीन इल्लिगेलिटीज केलेली आसा, इल्लिगली परमिशनां दिलेली आसा ती रिवोक कर म्हणून बसल्या. तुमकां हांगा पॉलिटिसायज कर म्हणून सांगूंक ना, कळ्ळें तुका. आनी हांगासर आमी जेन्ना हांगा येता तेन्ना सगळे गोंयकार म्हणून हांगासर येता, खंयच्या पॉलिटिकल पार्टीचे म्हणून येयना. म्हणून हांव सगळ्या पार्ट्यांक सांगता तुमी गोंयकार म्हणून तरी येया, गोंयकार म्हणून तरी. आयज काळाची गरज आसा. आयज हांव म्हणटा कितें सांग, चल बीजेपी आयज रुलिंगान आसा, आयज टीएमसी आसा, आम आदमी पार्टी आसा, गोवा फॉरवर्ड आसा, तुमी येतात ना म्हणिना. काल गोवा फॉरवर्डाचे लोक येयलेले, पूण तुमी सगळे येवन एक स्ट्रॉंग डिसिजन ताका थंयसरलो उठोवपाचें कित्याक घेयनात? आयज तुमी येवन जर सगळे मेळ्ळे न्हू. शंकर पोलजी, तुमी म्हणटा कितें ह्या बाबतीन तरी जाल्यार रिगार्डींग दीस सांकवाल जें कितें चल्लां पळय तितून ओपोजिशन फेल जालेलें ऑबियसली न्हू. ऑपोजिशन म्हाका एक सांग, ऑपोजिशन खरें म्हाजे हिसपान जाल्यार सत्ता सत्तेर आसता न्हू तो स्ट्रॉंग नासता, ऑपोजिशन स्ट्रॉंग आसता. कित्याक ऑपोजिशनान म्हळ्यार लोक आसता. आयज ऑपोजिशन म्हाका सांग स्ट्रॉंग डिसिजन घेयनात ते. म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, ऑपोजिशन हांगा पॉलिटिसायज करपाक सोदता.
अरे म्हाका एक सांग, काल आतां रिक्वेस्ट केली तुम्ही हे आनी सीएमा कडेन पळय एक प्रोटेस्ट जाल्लो वाळपय आनी त्या लोकांनी कितें केलें जाणा, सगळे लोक एक जाले मरे, फोन घेतलो मरे आनी सीएमांक लायलो आनी तेंच्या हेची हेका सुद्दां लायलो, तेंच्यांनी आमदाराक सुद्दां लायलो आनी तेचेर उलयलेले ते आनी सीएम तेन्ना तेचे कडेन कितें उलोवंक जाय तें उलयलो, तशें कित्याक करूंक ना? काल आमी तीच रिक्वेस्ट केलेली, सगळे लोक आसा सीएमाक फोन लावया आनी विचारया बाबा सीएम तुवें कितें करूं, तेजेर राग येवपाची गरज ना न्हू? अरे राग कसलो? हांव जाल्यार म्हणटा जो निवडून येयलो मनीस आसा तेका राग केन्ना येवपाक जायना, कित्याक तुका 25 ते 26 हजार लोक निवडून हाडटा, सगळेच लोक तुज्या वांगडा आसताले अशें ना, लोक तुका क्रिटिसायजूय करतले, सो तुजें काम थंड तकलेन तें काम करपाचें, कळ्ळें तुका? राग येवपाची गरज ना आनी लोक डिमांड करतलो, म्हाका सांग हो लोक कोणा कडेन डिमांड करतलो, कोणाक रिक्वेस्ट करतलो, कोणाक रिक्वेस्ट करतलो? तो रिक्वेस्ट करतलो आमदाराक, रिक्वेस्ट करतलो मेंबर ऑफ पार्लमेंटाक, रिक्वेस्ट करतलो ZP रिक्वेस्ट करतलो, सरपंचाक रिक्वेस्ट करतलो? हे ते लोक जे आमी निवडून हाडटा हे गोंय राखपाक मरे, आनी आयज तेच लोक गोंय काबार करपाक उठल्या मरे? आयज म्हाका एक सांग, सादे प्रॉब्लम हे सादे प्रॉब्लम जर भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जर सॉल्व करपाक शकना जाल्यार तुमी सत्तेचेर रावपाचे लायकीचे न्हू? सीएम जर हे प्रॉब्लम जर एड्रेस करूंक शकना, आसा काय पावलो लोकांच्या घरा कडेन, ते कोणाचें घर मोडलेले न्हू, थंय पावलो तूं जाल्यार आयज प्रेमानंद नायकाक मेळून कित्याक येना हांगा सांकवाळे? कितें म्हाका एक सांगता, तो कोणा खातीर भरला? आपल्या फायद्या खातीर भरला, आपल्या पोटा खातीर भरला, आपल्या भुरग्यांक काम दी म्हणून भरला, आपले धंदो दी म्हणून भरला? तो बसला फक्त आपलो गांव नष्ट करूं नाका, आपलो गांव पाड जावंक दिवचो ना, कितें ऑलरेडी जाल्लो आसा, ऑलरेडी कितले मेगा प्रोजेक्ट येयले ह्या कॉन्स्टिट्युएंसीन, कळ्ळें तुका? पूण आतां हेच्या फुडें लोक तो जागो जाल्लो आसा म्हणून तो बसला. सो आयज म्हाजें हिस्पान जालें आयच्या आमच्या गोंयच्या सीएमान एक स्ट्रॉंग डिसिजन घेवन एक तरी हांगा यो, नाल्यार एक तरी डॅलिगेशन आपय, त्या डॅलिगेशना वांगडा उलय आनी कितें तरी सोक्ष्यो मोक्ष जाय. परवां दिवाळी येता, परवां दिवाळी येता आनी तेकाय तो सण करपाचो, सेलिब्रेट करपाचो हक्क आहा, कळ्ळें तुका? तेच्याय घरान दिवाळी आहा. सो म्हाजे हिसपान जाल्यार सीएम जो भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू, तूं खरोच भिवपाची गरज ना म्हणटा न्हू, जाल्यार आयच्या आयज प्रेमानंद नायकाक तूं आपोवन व्हरतलो, नाल्यार तें डॅलिगेशन आपोवन व्हरतलो आनी तें कितें आहा तें बरो रिजल्ट तेंकां दितलो आनी सांगतलो तेंकां की बाबा हो प्रोजेक्ट हे जे परमिशनां दिलेली आहा ती आपूण डायरेक्टर ऑफ पंचायते कडेन उलोवन ही सगळी फाटी घेवपाक लायता म्हणून. हितून मेन जबाबदार हांव तुका सांगता मोविन गुदिनो, पंचायत मिनिस्टर मोविन गुदिनो हेणी फुडें सरोन हे सिरियसली तेणी घेवपाक दखल घेवपाक जाय आसलेली, पूण तो आयज ह्या इशूचेर फकाणां करता खंय म्हाका जाल्यार दिसता. पंचायत मिनिस्टर हांगासरलो दाबोलेचोच मरे, कितें रे जाल्यार तो म्हाका सांग येवन तेका कित्याक हें करिना? सो म्हाका जाल्यार दिसता कितें सांग, पंचायत मिनिस्टराक मरे म्हाका दिसता तेचो जीव गेल्लो जावो कसो दिसता आनी ह्या BJP सरकाराकूय तेचो जीव गेल्लो जावो कसो दिसता. सो मात सुद्दा दया माया जर आमच्या गोंयच्या सीएमान आसा जाल्यार गोंयच्या सीएमान आनी पंचायत मिनिस्टरान हेचेर दखल घेवपाची आयज गरज आसा.